Ready? Yes. गुड इव्हनिंग. परत तुमकां एकदा येवकार. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हळ्यार फाटले खूब दीस जाले बीजेपीचे वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान देशभरांतल्यान खुबशे सोयरे हांगा गोंयांत येतात आनी हालीं एक सोयरो सामको कॉमन जाला, तो म्हणजे फडणवीस. हो सोयरो जो आसा पळय हो दीस रात गोंयकारांक फटी जी मारता पळय ती उक्ती करपा जाय आमी. काल ताणें एक स्टेटमेंट केलो की दिल्ली सरकार हे फूल स्टेट न्ही, दिल्ली गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी फक्त एज्युकेशन, हेल्थ, वॉटर आनी इलेक्ट्रिसिटी आसा. पुलीस आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सगळें तांचे कडेन ना. तेन्ना तांचें म्हणणें आसा की दिल्लीचो डेव्हलपमेंट मॉडेलाच्यो गोश्टी आमी करच्यो न्ही म्हणून. बरें दिसलें तांणी हे 4 गोश्टी म्हणल्यो, एज्युकेशन, हेल्थ, वॉटर आनी इलेक्ट्रिसिटी. हातूंत आमी नंबर 1 आसा. आज दिल्लीन पळयत तर जाल्यार एज्युकेशन, हेल्थ, वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी हे विशय वेगवेगळ्या थरावयल्यान नंबर 1 आसा. मोहल्ला क्लिनिकान तांचें म्हणणें आसा की कोविडा वेळार फेलियर्स जाले कांय जावना. गोंयान कोविडा वेळार लोक कशे मेले, कितले मेले आनी कोणा खातीर मेले ते खंयच लिपून उरिल्ले ना. तेन्ना आमचो जो सोयरो आसा पळय हो देवेंद्र फडणवीस, जो गोंयान येता परत परत च्या पिवपाक, जेवपाक आनी लोकांच्या घरा वचून जे गोंयाचे डबल इंजीन सरकार तो म्हणटा आनी ब्लॅकमेलिंग भाशेन उलयता की जर गोंयान बीजेपीचे सरकार आयले ना जाल्यार ब्रिज बांदपाक जर पयशे कमी पडले, रस्ते बांदपाक जर पयशे कमी पडले जाल्यार ते कोण केजरीवाल हाडटलो किंवा आनी कोण लिडर दुसऱ्या पार्टीचो हाडटलो काय म्हणजे विचारता. म्हाका तांकां प्रश्न करपाक जाय की गोंय हे भारत देशाचोच एक पार्ट आसा. तेन्ना वी आर पार्ट ऑफ अ डेमोक्रेसी. when we are talking about democracy, I think Mr. Fadnavis should understand one thing, that just because BJP is in power in center, they cannot stall the development of any other state which can be ruled or which are being ruled by any other parties. ही ब्लॅकमेलिंग आज लोकांक समजल्या. इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या नावार जे लूट चल्ल्या, इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून जे गोंयान करप्शन चल्ला ते सगळ्यांक खबर आसा. ताजो मोस्ट टॉल एक्झाम्पल इज वन ऑफ द टॉलेस्ट ब्रिजेस इन गोवा, दॅट इज अटल सेतू. 1 म्हयन्या खातीर म्हणून बंद केल्लो, पूण तो आज म्हाका दिसता 2-2.5 म्हयन्यांनी काल एक ताजो फाटो परत देंवला म्हणून परत वयर काडलो आनी काल ओपन जाला. आनी एक दुसरी सायड आसा जी अजून उदकान बुडटा. अटल सेतूच्या वयल्यान गेल्यार उपरांत करप्शनाचे प्रत्येक पार्टार जे करप्शन घडलां ते दिसून येता. तेन्ना म्हाका दिसता आमच्या सोयऱ्यांनी, फडणवीस सारख्या आमच्या सोयऱ्यांनी आमकां शिकोवचें न्ही की आनी ब्लॅकमेलूय करची न्ही. तुमचे आज डबल इंजिनाचे परत एकदा सांगता, जी डबल इंजिन म्हणटा पळय ताज्यो ज्यो बुगी तुमी आज जोडटा पळय, फाटली जे डबे तुमी जोडटात ते आज काँग्रेसचे आसा, ते गोवा फॉरवर्डचे आसा, आज MGPचो उबारला एकट्याक. एकटो आयिल्लो थोडे डबे परत येता, जॉईन जाता, परत सुट्टा. जर एवरी स्टेशनांचेर हे डबे तांचे चेंज जायत आसा आनी नवे नवे डबे जॉईन जात आसा. तेन्ना हे तुमचे जे डबल इंजिनाचे जे डबे आसा पळय पयलीं ते सांबाळा. आनी ते डबे म्हणून जे आसा, डबे आवाज करपी डबे खुबशे आसा आमच्या शेजाराचे हांगा थंयचे डबे तांणी जे जोडून घेतल्यात पळय काँग्रेस आनी हांगा थंयचे, ताच्यान तुमचे सरकार कशे आनी कितले करप्ट जातले ते आतांच दिसून येता. तेन्ना म्हज्या आमच्या तर्फे एक आव्हान आसा की दिल्लीन जर तुमकां येवपाक जाय जाल्यार आमचे सोयरे म्हणून आमचे तर्फे आमी तुमकां दिल्लीन व्हरून ते दाखयता. दिल्लीन कितें प्रोग्रेस आसा तो पळयत तर तुमी जाल्यार तुमकां कोण येतले. 3 फाटी खंयचे सरकार बॅक टू बॅक निवडून आयला जाल्यार ते आम आदमी पार्टीचे सरकार आसा. तुमचे आज ते 8 आमदार आसात आनी जर इलेक्शन आज जालें MCDचे जाल्यार सुद्दां तुमकां खबर आसा की दिल्लीचो जो मनीस आसा, जो इंटेलिजंट मनीस आसा, आज दिल्ली दिलवालकी म्हणटा आनी दिल्लीचो जो दिल आसा तो दिल तुमचे बरोबर ना. हाजो अर्थ तुमकां तुमच्यो मिस्टेकी दिसून येवपाक जाय. हाणी आज आपलो सरकार महाराष्ट्रानूय वगडायला. तुमी जर इतले डबल इंजिनान पॉवरफूल आशिल्ले जाल्यार थंय तुमी सरकार घडोवपाक शकताले. पूण तुमी हांगा जे येवन आमकां शिकयतात पळय आमचो इतलो प्रोग्रेस जाला, हांगा इतलें जालां, कोविडा विशीं तर तांणी उलोवपाकूच जायना. आनी कोविडा वेळार जे लोक हांगा मेले ते कोणा खातीर मेले.
कसले हांगा करप्शन जालें तें सगळ्यांक खबर आसा आनी तांचो तांकां घरचो आयर हांगच्या गव्हर्नरानच दिल्लो. तेन्ना म्हाका हांव एक आव्हान करता आज तुमच्या मार्फत, आमी होस्ट करता तुमकां, जागो तुमी सांगा, टायम तुमी सांगा, हाजेर एक डिबेट चलोवया. फडणवीस सरान आमकां कळोवचें की केन्ना तयार आसा काय म्हणून ते डिबेट करपाक. वी वील टॉक अबाउट डेव्हलपमेंट इन दिल्ली, वील टॉक अबाउट डेव्हलपमेंट इन गोवा, वी वील टॉक अबाउट करप्शन इन गोवा एंड वील एक्सप्लेन टू यू. तुमकां प्रॉबेबली हे तुमचे बरोबर भोंवपी लोक आसा ते तुमकां जे गोष्टी गोंयच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल सांगता त्यो खऱ्यो खोट्यो काय ना ह्या गोष्टीचेर जर तुमकां डिबेट करपाची इच्छा आसा आनी दम आसा जाल्यार जागो कळयात, टायम कळयात. आमी तुमकां होस्ट करतले कारण आमी वी आर व्हेरी गुड होस्ट एज गोवन्स, वी आर व्हेरी गुड होस्ट and we will host you. Please convey us the time and place. हे एक खुले आव्हान आसा तांचे कडेन आनी तांणी ह्या गोष्टी खातीर आमचे कडेन बरोबर येवचें. जशे बाब अमित पालेकरान म्हटलें, काल खंयच्या तरी पब्लीक मिटिंगेन महाराष्ट्राचे आदले चीफ मिनिस्टर श्री देवेंद्र फडणवीसान गरज नासतना आम आदमी पार्टीची टिका केली. तांणी सांगूंक जाय आशिल्लें की भारतीय जनता पार्टी जर निवडून आली जाल्यार फुडलीं 5 वर्सां कितें करतली, ते उलोवंक शकले ना कांयच. तांणी सांगूंक जाय आशिल्लें फाटलीं 10 वर्सां आशिल्ले सत्तेर तेन्ना कितें केलें ते सांगपाक शकले ना. फक्त दुसऱ्या पार्टीचेर टिका करपाचें भाशण दिलें आनी गेलो. आनी तांणी टिका कितें केली, आम आदमी पार्टी बद्दल जें सांगलें तें हांव स्पेसिफिकली ताजें हांव कावंटर करूंक सोदतां, कित्याक लोकांक फॅक्ट्स खबर आसूंक जाय. कित्याक भारतीय जनता पार्टी भाशणांनी भरपूर फटी पसरावपाचो प्रयत्न करता. फॅक्ट्स कितें ते आज गोंयाच्या लोकां मुखार घालपाक सोदता आमी. एक तांणी म्हळें की दिल्ली ही फूल स्टेट ना आनी फक्त वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ आनी एज्युकेशन हे दिल्ली सरकाराच्या मार्फत येता. दुसरें तांणी म्हळें की मोहल्ला क्लिनीक चो कोणाचोच फायदो जालो ना, एकूय कोविड पेशंटाक तातूंत ट्रिटमेंट मेळ्ळें ना. आनी तिसरो ताणें स्पेसिफीक आम आदमी पार्टीचेर आरोप केलो तो म्हळ्यार जशें बाब अमित पालेकरान म्हटलें की जुवारी ब्रिजाक पयशे कमी पडले जाल्यार कोण पयशे हाडटलो काय म्हणून असो तांणी प्रश्न केलो. ह्या तिनूय पॉयंटाचेर हांव एक मिनीट उलोवंक सोदतां. पयलीं म्हळ्यार दिल्लीचो जो कॉन्स्टिट्युशनल स्ट्रक्चर आसा तातूंत पुलीस, लँड आनी पब्लीक ऑर्डर हे 3 सब्जेक्ट सोडून जे LGच्या खाला येता, बाकीचे सगळी कामां जी आसता दिल्लीची ती आम आदमी पार्टीच्या दिल्ली सरकाराच्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. दिस इज द कॉन्स्टिट्युशनल सिच्युएशन एज ऑफ टुडे. सो फडणवीस बाबान कांयचे काय उलोवचें न्ही, कित्याक आज दिल्लीक 550 किलोमिटराचे रस्ते इंटरनॅशनल लेवलाचेर डिझायन जाता. आज दिल्लीक कितलेशेच आम आदमी पार्टीच्या सरकारान फ्लायओव्हर्स आनी ब्रिज बांदिल्ले आसा. आज दिल्लीक आम आदमी पक्षाच्या सरकारान बायलांक फुकट बसीचो प्रवास दिल्लो आसा. आज लाखांनी CCTV कॅमेराज घालिल्ले आसा. फ्री वायफाय हॉटस्पॉट्स तयार केल्ले आसा. डोर स्टेप डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस दिल्ले आसा. जर हे सगळे आम आदमी पार्टीच्या सरकाराच्या मॅन्डेटान नाशिल्ले जाल्यार ही कामां आमी कशें करूंक शकताले. तर बेटेच कसले फटी मारच्यो न्ही. आनी जर तुमकां हे 4 मुद्द्याचेच म्हणटा तुमी, वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ आनी एज्युकेशन, हाजेर सुद्दां उलोवपाक गेले जाल्यार ह्या 4 मुद्द्याचेर आमी जी कामां केल्या ती आज फक्त दिल्लीनूच न्ही, सबंद देशानूच न्ही, जशें बाब अमितान म्हळें जगभर हाजी चर्चा चलता. जेन्ना अमेरिकन प्रेसिडेंट इंडियान येता तेन्ना गुजराताक जेन्ना तो भोंवता तेन्ना गुजराताचो सरकार रस्त्याच्या दोनूय सायडीक बॅनर आनी बॅरिकेड लावन गुजराताचो मॉडेल डेव्हलपमेंट लिपयता. पूण जेन्ना तोच प्रेसिडेंट दिल्लीक येता तेन्ना तो दिल्लीचे आम आदमी पार्टीच्या सरकाराचे गव्हर्नमेंट स्कूल पळोवपाक इच्छा व्यक्त करता. तर हाजे वयल्यानूच कळटा की आम आदमी पार्टीन जी आपल्या कामान हें केलां तांणी कितली बरी कामां केल्ली आसा. तशेंच हेल्थ कॅर, जेन्ना संयुक्त राष्ट्र युनायटेड नेशनाचो जो अध्यक्ष आसा बान की मून तो इंडियान येता तेन्ना तो दिल्लीचे मोहल्ला क्लिनिकाची तोखणाय करता. तो म्हणटा की दिस इज द बेस्ट युनिवर्सल हेल्थ कॅर सिस्टम एंड इट शूड बी इम्प्लिमेंटेड बाय ऑल कंट्रीज.
जाल्यार देवेंद्र फडणवीस युनायटेड नेशन्साचे बानकी मुनाची टिका करता काय असो प्रश्न पडटा. आज आमी पळयला की दिल्ली एकूच राज्य आसा देशभर थंय 24 तास व्यवस्थित वीज मेळटा, कसलेच पावर शटडावन आसचो ना. आनी दिल्लीन एकूच राज्य आसा जो फुकट वीज दिवपाक सक्षम जाल्लो आसा आनी फुकट उदकूय दिवपाक सक्षम जाल्लो आसा. तर जेन्ना बाब फडणवीस म्हणटा की हे फक्त 4च मुद्दे ह्या सरकारान केल्ले आसा काम, आमी जी कामां केल्ली आसा ती वर्ल्ड फेमस जाल्ली आसा, तुमी खंयची कामां केल्ली ती वर्ल्ड फेमस जाली ती पयली सांगची. दुसरे ताणें आरोप केलो की मोहल्ला क्लिनिकान एकूय कोविड पेशंटाक ट्रिटमेंट मेळूंक ना. मोहल्ला क्लिनिकान खंयच्या कोविड पेशंटाक ट्रिटमेंट मेळटा? गोंयच्या खंयच्या क्लिनिकान कोणाक कोविड पेशंटाक ट्रिटमेंट मेळ्ळो? महाराष्ट्राच्या खंयच्या क्लिनिकान खंयच्या पेशंटाक ट्रिटमेंट मेळ्ळो? कोविड पेशंटाचे ट्रिटमेंट कोविड हॉस्पिटलान जाता, ताका स्पेसिफीक ट्रिटमेंट आसता ते खंयच्या क्लिनिकान जायना हें बाब फडणवीसाक खबर नाशिल्लें. तर कितेंय उलोवन लोकांची दिशाभूल करपाची हांणी प्रयत्न करचो न्ही. आज 500 पेक्षा चड मोहल्ला क्लिनीक आज दिल्लीन आसा आनी हे बऱ्यापैकी थंय लोकांची सेवा करता. आनी कोविड ट्रिटमेंट जे उलोवंक जाय जाल्यार दिल्लीन सगळ्यांक बरें, इतले लाखांनी केसीस जावन दिल्लीन सगळ्यांक बरें कोविड ट्रिटमेंट मेळ्ळें. आनी दिल्लीच्या सरकारान, आम आदमी पार्टीच्या सरकारान फक्त दिल्लीवाल्याचेच न्ही, आजूबाजूचे उत्तर प्रदेश आनी हरियाणाचे सुद्दां कोविड पेशंट जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या दोन्ही राज्यांनी आसा ते तांकां कांयच फॅसिलिटी दिवपाक पावले ना म्हणून ते धांवन दिल्लीन येवन, दिल्लीच्या आम आदमी पार्टीच्या सरकारान येवन हॉस्पिटलांनी येवन तांणी ट्रिटमेंट घेतले. हें बाब फडणवीसाक खबर आसूंक जाय. लास्ट तांणी म्हटलें की जुवारी ब्रिजाक पयशे कमी पडले जाल्यार कोण हाडटलो? प्रश्न असो आसा की जुवारी ब्रिजाक पयशे कमी कित्याक पडूंक जाय? पयशे वता खंय हे? तुमचो ऑलरेडी 1400 कोटीचो जो फेज 1चो बजेट आशिल्लो तो ऑलरेडी 1800 कोटी जाल्लो आसा. हे कॉस्ट एस्केलेशन जाता कित्याक? काँग्रेसीच्या वेळार आमी पळयल्ले की 300 कोटीचो प्रोजेक्ट 500, 600, 800 कोटी जाता. आतांच भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर आमी पळयला की 350 कोटीचो अटल सेतू आतां 800 कोटी जावन स्पेंड जावन जालो तरी पूण कंप्लीट जावंक ना, अजून पर्यंत तो शटडावन जाता. आनी ह्या जुवारी ब्रिजाची अशीच दशा जावपाची आसा कित्याक हेच बीजेपीचे डेव्हलपमेंट मॉडेल आसा. तर तांकां जर कॉस्ट एस्केलेशनाचे जर चिंता पडल्या बाब फडणवीसाक, आमी सांगूंक सोदता की ह्या सबंद देशान एकूच सरकार आसा आम आदमी पार्टीचो, जाणें सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जे आसा, जावं ते फ्लायओव्हर जावं ब्रिज जावं, वी हॅव कंप्लिटेड देम बिफोर टायम अँड बिलो बजेट. आमचे जितले आमी फ्लायओव्हर बी बांदल्या तातूंत आमी 525 कोटीची बचत केल्ली आसा. आमकां केन्नाच पयशे कमी पडले ना. आमी वयल्यान जे प्रोजेक्टाचे एस्टिमेट आशिल्लो ताच्या पेक्षा कमी पयशान बांदून दाखयले कित्याक आमी भ्रष्टाचार करिना. आज अटल सेतूची ती दशा जाल्या ती पळयात तुमी. इतले 100 कोटी लोन घेवन बांदिल्लो हो ब्रिज आज लोकांक वापरपाक शक्य जायना. सो असले आमकां डेव्हलपमेंट मॉडेल भारतीय जनता पार्टीची गोंयांत नाका. तर इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें की जेन्ना लोकशाही आसता तेन्ना लोक डिसायड करता कोणें बरें काम केलां आनी कोणें बरें काम करूंक ना तें. बाब देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री आशिल्ले. 5 वर्सां तांणी काम करून दाखयलें आनी लोकांनी ठरयलें ताणें बरें काम केल्लें की बरें काम करूंक ना. मी पुन्हा येईन म्हणून महाराष्ट्रभर भोंवलो पूण लास्टाक तो पुन्हा आयलो ना आनी आतां गोंयांत भोंवता भारतीय जनता पार्टीचे फटी पसरवपाक. दिल्लीक आमी पळयला 5 वर्सां आम आदमी पार्टीच्या सरकारान काम केलें आनी 70चे 62 सीट दिल्लीकारांनी अरविंद केजरीवालाक परत दिले कित्याक तांकां विश्वास जालो की ह्या सरकारान काम केल्लें आसा म्हणून आनी फुडें काम करतलो म्हणून. तर आज परिस्थिती आज भारतीय जनता पार्टीची गोंयांत अशी जाल्ली आसा की जे आम आदमी पार्टी गॅरंटी दिता, अरविंद केजरीवाल जे गोंयच्या लोकांक गॅरंटी दिता ते गोंयकारांक खूब आवडिल्ले आसा. गोंयकाराचो बरो प्रतिसाद मेळटा तांकां आनी हाका भारतीय जनता पार्टी कावंटर करपाक कांय ना. फाटले 10 वर्सां तांणी कांय काम केल्लें ना. फुडल्या 5 वर्सांचो तांचो कांय प्लॅन ना. ताणें पयलें अरविंद केजरीवालाची नकल करपाचो प्रयत्न केलो. जेन्ना अरविंद केजरीवाल म्हणे आपूण 300 युनिट वीज फुकट दितलो
तेन्ना प्रमोद सावंतान म्हळें आपूण 16,000 लिटर उदक फुकट दितलो आनी आज उदकाची बिलां खंय पावल्या सगळ्यांक खबर आसा. जेन्ना अरविंद केजरीवालान म्हळें जॉब गॅरंटी दितलो तेन्ना प्रमोद सावंतान म्हळें आपुणूय 10,000 नोकऱ्यो दितल्यो. आज कोणाकूच जॉब मेळूंक ना आनी लोक रस्त्यार भोंवता हे सगळ्यांक कळून आयिल्लें आसा. जेन्ना अरविंद केजरीवालान म्हळें आमी गोंयांत स्कील युनिव्हर्सिटी एस्टॅब्लीश करतले, 4 दिसां नंतर प्रमोद सावंतान म्हळें आमी हांगा स्कील युनिव्हर्सिटी एस्टॅब्लीश करतले. डोर स्टेप डिलिव्हरीची जेन्ना गोंयांत चर्चा जाली तेन्ना सरकार तुमच्या दारी म्हणून एक कितें तरी एक प्रकल्प काडलो आनी फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंटाक 12 कोटी म्हणले. तर ही सगळी जी नकल करपाची जी प्रयत्न केले प्रमोद सावंतान ती सामकी फ्लॉप जाली. गोंयच्या लोकांक कळ्ळें बाबा हो फक्त जुमला करता, हाजे कडेन कांय जावपाचें ना म्हणून ह्या वेळार तांकां कळून आयिल्लें आसा की सगळे गोंयकार ह्या वेळार आम आदमी पक्षाक एक चान्स दिवपाचे आसा. दिल्लीन जी बरी बरी कामां जाल्ली आसा तशीच गोंयांत बरी बरी कामां जावची म्हणून आम आदमी पार्टीचो सरकार हाडपाची ही इच्छा आसा. हे लोकांक हे भारतीय जनता पार्टीक आज कळिल्लें आसा म्हणून नकल केल्ली ती फ्लॉप जाली. आतां फक्त फटी पसरवपाचें काम चलिल्लें आसा. पूण गोंयचे लोक हाका बळी पडपाचे ना. गोंयच्या लोकांनी निर्णय केल्लो आसा येता त्या इलेक्शनान फक्त आम आदमी पार्टीक चान्स. हे इव्हेंटूय जे चल्ल्या गोंयांत पळय ते इव्हेंटूय एम्पॅनल्ड इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणटा तांकां विदाउट टेंडरींग दिले जाता आनी दॅट इज ऑल्सो अ बीग स्कॅम. एक्चुअली एम्पॅनलमेंट म्हणून करून जे चालू आसा पळय ते बंद जावपाक जाय कारण दॅट इज वन ऑफ द बिगेस्ट स्कॅम इन गोवा अँड आय थिंक इट इज टायम टू एक्सपोज दॅट स्कॅम ऑल्सो. कारण 1-2 एजन्सीक ते वता एम्पॅनलमेंटाच्या नांवार. कितें आसा प्रश्न ना. थँक्यू.